Welcome all the media friends. We have with us Honorable Minister for Sports, Artificial and Tribal Welfare, Ramesh Tavadkar sir. आणि आज आम्ही मुद्दाम ही प्रेस कॉन्फरन्स आपल्या ती डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स यूथ अफेअर्स आणि स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवा तसेच कोलॅबोरेशनवर आदर्श युवा संघ काणकोण जो वार्षिक लोकोत्सव जाता ताच्याच आदाराचेर थंय स्टेट ट्रायबल स्पोर्ट्स फेस्टिवल आमी मनयतात आणि ह्या वेळार नवो स्टेट लेवल ट्रायबल स्पोर्ट्स फेस्टिवल काणकोण हांगा जाता म्हणून आणि जशे लोक सगळे लोकोत्सव पळोवपाक वतात वार्षिक थंय स्पोर्ट्स फेस्टिवल स्टेट लेवलचे 12 तालुक्यांतले भुरगे 12 तालुक्यांतले 12 वेगवेगळे टीम ज्यो आसा त्यो कम्पीट करून हाजी एक म्हायती दिवपाक आमचे मदीं आसात ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर स्पोर्ट्स रमेश तवडकर सर सगळ्यांच्या वेलकम करता आणि आय रिक्वेस्ट ऑनरेबल मिनिस्टर सगळ्यांचे स्वागत जाता परत एकदा आमचे सगळ्यांचे स्वागत करता विशेष करून आमचे की आमचे खात्याचे डायरेक्टर अजय गावडे तशेंच आमचे डायरेक्टर एक गोवा मुख्य सर आणि आज प्रेस कॉन्फरन्स आसा नवो आदिवासी खेळा महोत्सव आमी काणकोणा आयोजन करता ताजे संदर्भांतले डिटेलिंग करपा खातीर आज आमी सगळे जमले आसा म्हाका दिसता की फाटलीं गेली कितलींशींच वर्सां म्हणजे फाटलीं 8 वर्सां आनी आतां नवो ट्रायबल स्पोर्ट्स फेस्टिवल आमी ऑर्गनायज करता म्हाका दिसता की फाटल्या 8 वर्सां जो अनुभव जर पळयलो जाय लोक दर वर्साक ट्रायबल स्पोर्ट्स फेस्टिवलाची वाट पळयतात आनी 12 तालुक्यांतल्यो 12 टिमी ताजें सिलेक्शन बाकी सगळे प्रोसेस पयली आमी करता आनी ताजे उपरांतच हो खेळा महोत्सव हांगा आयोजन करता आनी तो करता आसतना एक महोत्सवाचें स्वरूप कशें येवंक शकता जावपाक जाय आनी तातूंत स्पोर्ट्समॅन स्पिरीट जी आसा न्ही खेळाडूंचे तशें डेवलप जावपाक जाय असो एक मुखेल हेतू दवरून हो खेळा महोत्सव आमी जे कन्सेप्ट जो आसा न्ही पयली सुरवात केल्लो म्हाका दिसता की आमी गोंयभर देशभर आसा नॅशनल लेवलाचेर स्टेट लेवलाचेर किंवा तालुक्याचेर सगळ्या प्रकारचे टुर्नामेंट घेता पूण विशेष करून बाकीच्या बऱ्याचशा टुर्नामेंटाक आनी बाकीचे जे आमी जे ऑर्गनायज करतात तातूंत पब्लीक पार्टिसिपेशन नासता तातूंत फक्त खेळगडेच आसता आनी तातूंत आमी पयलो दुसरो असो आमी तातूंतल्यान नामांकन करता म्हाका दिसतालें की गोंयाक एक प्रकारचें स्पोर्ट्स कल्चर निर्माण जावपाक जाय आनी विशेष करून की आज आमकां खबर आसा की ट्रायबल भागांतले म्हणजे नॅचरल जे टॅलंट आसा ते बऱ्याच वेळाचेर फिट आसून सुद्दां तसो तांकां खबर नासता सगळ्यात उदाहरणार्थ एग्जाम्पल आमचे आसले बाबू गांवकर हो एक्चुली अत्यंत रिमोट भागांतलो पण एक बरो खेळगडो बॉर्न जो आसा नॅचरल टॅलंट आसा आनी त्या टॅलंटा आदाराचेर आज तो नॅशनल किंवा इंटरनॅशनल लेवलाचेर परजळटा हें लक्षांत आसा अशा प्रकारचे कितलेशेच खेळगडे आमच्या गोंयांत आसा आनी ते आयडेंटिफाय करप आनी तातूंतल्यान तांचे आशिल्ले टॅलंट आसा ते सगळ्या समोर दाखोवप ह्या दृश्टीने आमी तातूंत विशेष करून आमी ज्यो गेमी घेतल्यो आसा तातूंत मध्ये म्हणजे मातीशी संबंदीत आशिल्ल्यो गेम म्हणजे कबड्डी खो खो व्हॉलीबॉल आनी टेनीस क्रिकेट ह्यो घेतल्यो आसा आनी त्याच बरोबर दुसरो अत्यंत महत्वाचो भाग म्हणटा तो म्हणजे बरेचशेच खेळ जे आसा आमचे पारंपारीक खेळ लगोरी आसतल्यो विटीदांड आसतल्यो टग ऑफ वॉर आसतलें मिलान आसतलें अशा प्रकारच्यो जे पारंपारीक खेळ आनी ज्या खेळाक कसल्याच प्रकारचे खर्च नासतालो अशा तरेचे खेळ आमी ल्हानपणा म्हणत किंवा बाकी पारंपारीक जे खेळ खेळटाले की ते आज खंय तरी लूप जाल्ले आसा आनी परत आनी लूप जाय आसतना कांय जाणां मध्ये एक तातूंत एक क्युरियोसिटी आसा आनी कांय जाणांनी ताचें असोसिएशन केलां आनी त्यामुळे ताका एक दुजोरो दिवपा खातीर ताका एक ताकद दिवपा खातीर आसा की हे खेळ परत एकदा पुनर्जीवीत जावचे जेणे करून सगळ्या लोकां समोर येवचे आनी त्याच प्रमाणांतल्यान आमचो लोकोत्सव जो फेस्टिवल आसा ताका जोडूनच हो कार्यक्रम घेता कारण लाखांनी लोक येतात आनी लाखांनी लोक येता आसतना की लाखांनी लोक तो हें पळयतात म्हणजे ताका पळयतात किंवा तांचे सगळ्या खेळाचो खेळ पळयत सगळे चॅस करतात बाकी एक अशा प्रकारचे महोत्सवाचें स्वरूप जें आसा तें येता आनी तातूंतल्यान एक जो सक्सेस रेट पळयलें
जाल्यार म्हाका दिसता म्हणजे खूब मोठ्या प्रमाणात लोक ताची वाट पळयता बाकी सगळे गजाल करता तो हो आमचो ट्रायबल स्पोर्ट्स फेस्टिवल आसा तो आमी 9, 10, 11 आदर्श गांवांत काणकोणांत खेळयता. त्यामुळे ह्या प्रेस कॉन्फरन्सा माध्यमांतल्यान हांव सगळ्या गोंयभरचे जे आमचे वेल्विशर आसात किंवा स्पोर्ट्स पर्सन जे आसात ते आमचे खात्याचे सगळे अधिकारी आसात बाकी जे स्पोर्ट्साचे संबंदीत लोक आशिल्ले लोक आसात आनी त्या पुस्तकांत घेवचे आनी जेणे करून आसा की गोंयांत एक प्रकारचें स्पोर्ट्स कल्चर डेवलप जावपा खातीर जे आसा एक प्रकारचो माहोल जो आसा तो त्या प्रयत्न आसा. ह्या प्रयत्नात तुमी जे पार्टिसिपेट जावन तो सक्सेस करचे अशें प्रकारची विनंती करता आनी गुजरात तुमी सगळ्यांनी ह्या कार्यक्रमाक येवचें आनी एक पूर्ण हो माहोल जो आसा आनंद आसा करचो अशी विनंती सुद्दां गोंयकार त्याच बरोबर ताका जोडूनच ह्या वर्साक आमी की दर वर्साक आमी मॅरेथॉन रेस घेता विदीन काणकोण आसतली कांय ताचे पयलीं कांय वेळाचेर स्टेट लेवल आसतली. ह्या वर्साक अशा प्रकारे प्रयत्न केला की ऑल इंडिया लेवलाची एक रोड रेस जी आसा ती दादोळे सुरू जातली आनी तातूंतले वेगवेगळे कॅटेगरीज आसात त्या कॅटेगरीच्या अंतर्गत जे आसा की हांगा जे रोड रेसची संदर्भात जे आसा जे स्कूल पार्टिसिपंट सिनियर सिटीजन त्या कांय गटाक सहभागी जातले आनी ती सुद्दां जी आसा ती पळोवपाक एक तातूंत आमी कन्सेप्ट डिजायन करता आसा की तो डिजायन सुद्दां जो आसा न्ही तो कन्सेप्ट करून पळोवचो जेणे करून स्पोर्ट्स पर्सन जे आसा न्ही एक शावातली दिवची किंवा तांकां तांचे अशें स्पिरीट जी आसा तें डेवलप करपाक तांकां मदत करची अशें आव्हान सगळ्यांक करता. आम्ही पळयतालो उत्सवा निमतान तुमी हे जे ट्रायबल गेम करता ह्या फावटी तुमचे कडेन डिपार्टमेंट आसा स्पोर्ट्सो कशा तरेन आनी डेव्हलपमेंट करता तुमी कारण आमी पळयता की जरी ट्रायबल खेळटले जाल्यार तरी आमचे यूथ आसा गोवन यूथ आसा ते तितके वळना ट्रायबल गेम्सा कडेन. आमी पळयता फुटबॉल क्रिकेट अशाच गेम्सां कडेन चडशे तांचे आसता इवन तांचे पेरंट्सांचे आसता की फुटबॉल आनी क्रिकेट खेळत जाल्यार नाही म्हाका दिसता की ह्या समाज म्हाका त्या इव्हेंटाक आयला काय खबर ना म्हाका पण आयला सद्या निश्चित जे आसा न्ही म्हणजे जर एखादी गेम जर ती जाता आसत जाल्यार चॅस करपा खातीर आसा न्ही हजारांनी लोक जे आसा न्ही ती ते तांची जी स्कील म्हणजे एखादी बरी जर ताणें कबड्डी किंवा खो बरी डाय बरी जरी कॅच केली आसत जायत न्ही ताका चॅस करपा खातीर आसा न्ही हजारांनी लोक आसता तो माहोल जो पळोवपाक जाय तो ग्रावंडार आसाच ग्रावंडा भायर सुद्दां जो माहोल जो आसा न्ही पळोवपाक जाय आनी तातूंतल्यान एक म्हणजे ग्रावंडार जो मनीस खेळना ताका सुद्दां जो आसा न्ही ताका तो असो ताजे एक्सायटमेंट जे आसता न्ही ते ओसंडून भरून आयले लक्षांत येता. त्यामुळे त्या खेळा महोत्सवाचें आसा न्ही म्हणजे इम्पॉर्टंट म्हणजे हांव आत्तां स्पोर्ट्समॅन आसा म्हणून न्ही हाजे पयलीं नासतनाच हांव सक्सेस केला आसतनाय ते सुरवात केल्ली म्हणजे हांव पयलीं टायमाक जे आसा न्ही स्पोर्ट्समॅन आसतना हो महोत्सव हांवें सुरवात केल्लो तो कंटिन्यू उरलो आनी आतां परत एकदां ते सक्सेस करपाची संदी मेळिल्ली आसा. त्यामुळे सबंद गोंय भरची जी खेळगडे आसा न्ही की एटलिस्ट त्या खेळगड्या निमित्यान जे आसा तांचे स्कील डेवलप जाताच पण तांकां ट्रॅक शूट बाकी तांकां सगळ्या वेवस्थीत दिले वता आनी तातूंतल्यान एक माहोल तयार जाता आनी तातूंतल्यान सगळे खेळगडे वाट पळयता आनी तातूंतल्यान म्हाका दिसता ह्याय वर्साचें सक्सेस जे आसा न्ही ते फाटल्या वर्सा पेक्षा चड आसतलें अशें हांव म्हणटा. कितले खेळगडे जातले टोटल ह्या सगळ्या एक 1200 खेळगडे आसतले म्हणजे ते सिलेक्टेड आमी टीम सिलेक्ट करून क्रीम जी आसा न्ही ते करून हाडटले आनी त्या नंतर बाकीचे पब्लीक जे आसा ती अफलातून आसता. पारंपारीक खेळ पारंपारीक म्हणजे विटी दांडू कबड्डी पारंपारीक खेळ कबड्डीत आता जे भयानक बदल झाले अचानक खूप बदल झालेले असतात ते दोन बरोबर नाही आम्ही चढ करते आम्ही लोकोत्सव आमचे आसा न्ही मातीशी संबंध आसता की आम्ही मेटाबी घेवचे ना आम्ही आमचेच ते पारंपारीक जे ग्रावंड आसा न्ही तेच आमी तयार केले म्हणजे ताजो मातीशी आशिल्लो संबंध जो आसा खूपशे बदल फॉर एक्झाम्पल पयलीं कबड्डी स्वर आसलो हो आसता आतां तेणी टायमींग केला खूपशे बदल ते बद्दल ते करतले पूण आमी मेटाचे खेळणे आसतना आमी माती अशें बरे वेवस्थीत ग्रावंड तयार केलें आसा. सगळ्यात जी खेळगडी आहेत ते तीन दीस त्यांना रावपाची व्यवस्था रावपाची आसता कांय जाणां रावपाची आसता कांय जाणां येवन ट्रान्सपोर्टेशन आसता
सर प्रायजीस किती आहा प्रायजीस प्रायजीस जाता न्ही की आतां सगळ्या टिमी भितर आसा की 25,000 फर्स्ट प्रायज 20,000 तांकां सेकंड प्रायज थर्ड प्रायज आसा आनी 25, 20 आनी 15 आनी प्लस ट्रॉफी कितले आसात खेळ ते टोटल स्पोर्ट्स कितले आसात हय आमी कबड्डी खो व्हॉलीबॉल आणि क्रिकेट टेनिस क्रिकेट आणि त्यानंतर बाकीचे लगोऱ्यो विटीदांडू टॅगोफॉर अशे अशे सूरपारंब्या बी आसता हा? सूरपारंब्या ना गाड्यांनी खेळटात ना ते थोडेच घेतलेले आसता म्हणजे तशें पळयल्यात न्ही पारंपारीक खेळ कितलेशेच आसता ते प्रकार म्हणजे एक 20 एक तरी प्रकार आसता घेणे शक्य ना म्हणजे आम्ही पळोवपाक गेल्यार ते तुमचे जे पारंपारीक खेळ आसा पळय, तुमचा लोकोत्सव पडटा उरता तुमी स्पोर्ट्स मिनिस्टर आसा ते गोंयकार आनी ते फुडें ना नाही नाही आता बऱ्याच जणांचे असोसिएशन केले म्हणजे नगोरेची असोसिएशन आसा मागीर विटीदांडूचे असोसिएशन आसा कांय जाणांचे कॉमन असोसिएशन केलें आसा म्हणजे तो ताणें सुरवात केली आसा म्हणजे लोकोत्सवा पुरता अशें ना कांय जाणां अशें करून तांचें रजिस्ट्रेशन केल्लें आसा आनी ते असोसिएशनाच्या माध्यमांतल्यान आसा आनी ते तांणी प्रयत्न सगळ्याचे म्हणजे रुल्स रेग्युलेशन जे आसा ते करपाचें काम सुरवात केलें आसा लोक आसा ते नॅशनल गेम्सान कितें इन्क्लूड करपाक खातीर ते चांगलं आसा. सब्जेक्टीव ना सब्जेक्ट डेमो म्हणून कारण डेमो जाल्लो तेंचो आनी मागीर ते इन्क्लूड करपाचें कितें जावना स्कूल गेम्सान येस थँक्यू घेवन घेवं